भूमुगच्या इष्टनो नमस्कार. तुमकां सुमेस्तांग कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 17 तारीख, गोब्रासो बुधवार. या मुखांतर आम्ही प्राचित काळाची सुरवात करता. येदोळ म्हणसर सादो काळ आसलो, लितुर्जीक वर्स असो, आज तावन प्राचित काळ. आणि हो दीस उपास करूंक आणि मास काही नसताना रावूंक हांकां खाईद असो दीस जावन आसा. आयचो दीस 18 तावन 50 वर्सां भितरल्यांक उपास करूंक, तशेंच 14 वर्सां वयल्यांक मास काही नसताना रावूंक खाईद असो दीस जावन आसा. ते सांगता आज बागेबोन ओंकार मोरयेच्या सेवकांच्या संस्थेचे 7 स्थापनार हांचो उडास आमी करता. तर आतां आयचो वांचेर वाचून नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. आयचो वांचेल मातेवाच्या वांजेलांतलो अध्याय 6 वळी 1 तावन 6, 16 तावन 18 पर्यंत चित दिवन आमी तो आयकुया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारणाचें सत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभासो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजय नाका. कपटी सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्ले पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना कापाट्या सारकी जायनाकात. आपणाक मनशांनी पळोवच्या खातीर सिनेगोगांनी आनी रस्त्याच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड कुशीक. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दारदाम आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें गुटान केल्लें पळयलो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कापाट्या परी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवन आपलें सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माग आनी तुजे मुखामळ धूप. अशें तूं उपास करताय म्हूण गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें गुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें, वाकनी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावो भयणीनो, या गोब्राच्या बुधवारा दिसा, शिंजेच्या बुधवारा दिसा कपालार शिंज घालून प्राजिताचो काळ आमी प्रारंभ करता. हो एक कुरपेचो काळ. जेजूच्या जिवनपणाच्या फेस्ताक तयाराय करचो वेळ. आमच्या आत्मीक जिणयेचेर नदर घालूंक आमकां लाभलेलो हो एक बंगराळो अवकाश. आत्मीक रितीन आमी हर एक दीस तयाराय करूंक जाय. पूण हांगासर एक सवाल, आमी 40 दीस मात्र कित्याक आमकां हो तयाराय करूंक हो वेळ लाभला? वर्सांत एक फावटी तरी संपूर्ण रितीन तयार जावंक आमकां हो एक अवकाश लाभला. नंतर जायते फावटी आमच्या आत्मीक जिणयेची जिविताची आमकां विसर पडटा. एकलो बरयणार अशें म्हणटा, मरूंक सर्वांक आसा पूण मरूंक कोणी तयार नात. कारण जेवण सर्वांक जाय
पूण बेळें करूंक कोणायकी नाका. बरें उदक आमकां जाय पूण नितळ उदकाची रक्षण करची गरज कोणायकी बगना. दूद सर्वांक जाय पूण गायत पसूंक कोणायकी नाका. सवळी सगळ्यांक जाय पूण रूख झाडां लावंक कोणायकी नाका. भुरग्यांक आवय जाय पूण त्या आवयक पळोवंक तिची साकरी करूंक कोणायकी नाका. हें संवसारी जिविताचें विपर्यास आमकां हर एक दीस आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच सर्ग सर्वांक जाय पूण त्या कुशीन समकोंक कोणायकी नाका. आमी हर एकलो आमचो शेवट आमी जाणा पूण आमचे ती आसली ती मनशा सैमाची अस्खतकाय आमकां दोसता. आमी साबार फावटी सुलावयाच्या वाटेन चलोवंक समकोंक प्रयत्न करता. जें कितें कुडीक कितें पसंद, जें कितें आमकां संतोश समाधान दिता ताच्या फाटल्यान आमी चलता. आज परत आत्मीक रितीन आत्मीक संगतीक आमकां गमन दिवंक हो एक अवकाश आमकां लाभला. प्राचीन काळ हाका सुरवेर करेज्म म्हूण आपयताले. करेज्म म्हळ्यार हो शब्द लातीन भाशेच्या क्वाद्रोसेसिमा म्हणल्यार शब्दांत हांवन आयला, म्हळ्यार 40 दीस म्हण अर्थ. इटालियन भाशेंत हो शब्द क्वारेझिमा म्हणलो शब्द कोंकणींत करेज्म जावन बदलला. पूण आतां आमी अधिकृत रितीन प्राजिताचो काळ म्हणलो शब्द वापरता. हो प्राजिताचो काळ कसो प्रारंभ जालो? दुसऱ्या शेकट्यांत ह्या फेस्ता बाबतींत 2 दिसांचो उपास आसलो. चौकास तिसऱ्या शेकट्यांत हो एका हप्त्याचो उपास जावन बदललो. तशेंच आयलो भगेवंत हप्तो. चवथ्या शेकट्यांत नैसिया महासभेन हो प्राजिताचो काळ 40 दीस करी जय म्हूण निर्धार केलो. आनी दुसऱ्या वातिकान विश्वसभेन निर्धार केल्ले बरी हो काळ गोबराच्या बुधवारा दिसा प्रारंभ जावन निमाण्या ब्रेस्तारा सांजेर हो सोंपता. 40 दीस सांकेतीक अंको. कित्याक पुर्ण्यासुल्ल्यान पवित्र पुस्तकांत ह्या अंक्याचे दृश्टांत आमकां पळोवंक मेळटात. 40 दीस कित्याक पवित्र पुस्तकांतल्या उतरा प्रमाणे हे 40 दीस विसल्यात. कित्याक पुर्ण्यासुल्ल्यांत नोयेच्या काळार 40 दीस आनी रात पावस वतलो. सर्वेस्परा लागीं सल्लो केल्या उपरांत मैजेन 40 दीस आनी रात सिनाय पर्वतार प्राजितान करसिले. तितले मात्र न्ही, जेजेबल राणये तावन चुकून 40 दीस आनी रात पैन करून एलिया प्रवादी पर्वताक येवन पावता. होरेब पर्वताक येवन पावता. इस्रायल परजा बासयल्ल्या गांवाक पावूंक 40 दीस आनी रात अरण्यांत ती करसितात. तशेंच नव्या सल्ल्यांत आमी पळयता जोर्दान न्हंयेंत स्नान घेतल्या उपरांत जेजू 40 दीस आनी रात अरण्यांत करसिता. आनी ही सर्व पवित्र पुस्तकांतली घडितां 40 दीस आसा करूंक हो प्राजिताचो काळ 40 दीस आसा करूंक कारण आनी प्रेरण जावन आसात. गोबराच्या बुधवारा दिसा शिंजीच्या बुधवारा दिसा आमी कपालाक शिंज घालता. कित्याक गोबराचो बुधवार कित्याक? पुर्ण्यासुल्ल्यांत आमी पळयता गोणी वस्तूरा न्हेसून माथ्यार गोबर घाल लोक प्राजिता धरताले. पुर्ण्यासुल्ल्यांत आमी पळयता निनेव्या घरांनी तशें केलें. तशेंच केलें आनी देव मोवाळ्ळो आनी तांकां बाचावी लाभली. जेजूनच सांगलेली ती उतरां तुमचे मदें केल्ली ती असर्यां सिदोन शहरांनी केल्ली तर थंयचो लोक गोणी वस्त्रां न्हेसून जिणी बदलतो आसतो. मतेवाच्या 11व्या अध्यायांत वाक्य आमकां वाचूंक मेळटात. म्हळ्यार गोबर घालून प्राजिताची रीत पुर्ण्यासुल्ल्यांत तशेंच नव्या सल्ल्यांत ती आसली. आनी सडीत रितीन
चवथ्या शतमानांत ही रीत वापरूंक प्रारंभ केली आणि पापा उर्बान दुसऱ्यान 1091 गोबोर घालून प्राजिताची रीत प्रारंभ करची ती रीत प्रारंभ केली. 12व्या शेकट्यांत ताळयांच्या आयतारा पवित्र केल्ल्या ताळयांचो गोबोर कर्ण ह्या बुधवारा शेंद्रेच्या बुधवारा कपलार घालूंक त्या दिसावन तांणी प्रारंभ केलें. आमी आमची बायली सोबाय उरोवंक जायते आमी प्रयत्न करता. सोबाय माजवानाचे आमी प्रयत्न करता. तशेंच बायल्या रितीन आमी पळयता घरची सोबाय मजून वेतना आमी घराक पेंट काडटा. वाहनां बरी उरूंक तवळ तवळ आमी गॅरेजीक व्हरता. आमची भलायकी बरी उरूंक तवळ तवळ आस्पत्रेक वचून आमच्या जिवाची आमी तपासणी करता, सॅक्रिफीस करता. खंयचेय काण आमी स्विकार करता आसतना आरावन नेरावन पळोवन तर्जुमो कर्ण जोगतें काण मात्र आमी वेंचता आनी आमची भलायकी बरी उरूंक आमी प्रयत्न करता. कशी बायली सोबाय गरजेची की तितल्याच मापान आत्मीक सोबाय गरजेची जावन आसा. आनी ह्या खातीर ह्या प्राचीन काळार 3 प्रमुख संगती मागणें, उपास आनी दान धर्म आमचो शेवट मोतीन दवरून जोगत्या वाटेन चलोवंक ह्यो 3 संगती आमकां उपकारतात आनी आमकां आदार दितात. मागण्या मुखांतर जेजू संगी लागशिल्लो संबंद दवरून जेजूच्या मोगाचो मिस्तेर समजून घेवंक हो काळ आमकां प्रेरण दिता. मागणे आनी क्रिस्ती जिणी एकाच नाण्याच्यो 2 कुशी आसले बरी. एकामेकाक आमकां विंगड करूंक साथ म्हणटा कातोलीक पवित्र सभेची दोतोर. आमी ताळ्ळें फोडाना जावच्याक मागणे करूंक जेजून आमकां उलो दिला. ताळण्यो जावन आसात आमच्या जिवितांतली ती पंत आव्हानां. कित्याक देवाची इश्टागत स्विकार करूंक वा निराक करसूंक आमकां वा पयस रावूंक आमकां देवान स्वातंत्र्य दिलां. जायते फावटी आमकां देवान दिल्लें स्वातंत्र्य आमी जोगत्या रितीन वापरूंक जोगती विसोन करूंक जायते फावटी आमी चुकून पडटा. एक दृश्टांत दिवचें तर एक फावटी एकलो ल्हान भुरगो भायर खेळून आसतना ताच्या पांयाक एक खिळो तोपता. पूण ल्हान सुरवेर कितें दूख नासले वरवीं तोय वगेच रावता आनी ताची कुटुंबाची वगेच रावतात. पूण सवकास बरी एक दीस म्हणले वरी दूख चडटा. ताका ती दूख सोसूंक जायना. ताप चडटा. आस्पत्रेक तो भरती जाता. पूण सुरवेर कसल्याच रितीची तांणी तपासणी करिनासल्या वरवीं तो भुरगो मरण पावता. हांगासर आमी पळयता भुरग्याक मरण हाडूंक एक खिळो वा खिळ्याचेर वीक जाल्ली माती कारण जाता. तो भुरगो जीव ओगडायता. तो ल्हान तरी खिळो तो ल्हान तरी तो भुरगो ताचो जीव ओगडायता. आमच्या जिवितांत पातकाच्या विका वरवीं आत्मीक जीव ओगडावच्या पयलें आमी आज जागे जावंक जाय. पाताक ल्हान वा व्हड आमकां देवा मदलो संबंद तुटयता. पुरसाच्या सांजुवान सांगचे बरी एका सुकण्याक एका बारीक सुतान वा दोरयेन बांदल्यारी त्या सुकण्याक उबोवंक आसात. पाताक ते ल्हान वा व्हड देवा थंय आमचो संबंद तुटयता. तर मागण्या मुखांतर ह्या प्राचीन काळार चडीत रितीन देवा थंय बरो संबंद रुता करूंक हो प्राचीन काळ आमकां आपोवन दिता. दुसरें जावन आसा उपास. केदाळ आमी आमच्या जिविताची दंडवणी करता त्या वेळार मात्र हेरांचे कश्ट हेरांची भूक कितली म्हूण आमकां कळीत जाता. सबार फावटी केवळ आमी आमच्या जिविताचेर मात्र दिश्ट घालता. उपास केवळ खाणा जेवणांत मात्र न्ही, वैयक्तीक बरेपण जोडूंक मात्र न्ही, हेरांची गरज समजून घेवन तांच्या गरजांक पावोवंक उपास आमकां प्रेरण दिता.
प्रस्तुत समाजेंत केवळ खाण जेवण मात्र न्ही बैल्यो संगती आमकां देवा थंय लागीं येवंक आमकां आडखळ जावंक पावल्यात जावं पुरो इंटरनेट मोबायल व्हॉट्सॲप फेसबूक ह्या जायत्यो संगती आनी ह्या संगतींनी आमी ह्या प्राचीन काळार चडीत रितीन उपास करून देवा लागीं सोबतो संबंद आमी ह्या प्राचीन काळार रुता करूंक जाय. तिसरें जावन दान धर्म. सबार फावटी आमी आमचे जिणेचेर मात्र नदर घालता केवळ आमचे कश्ट आमचे जिवीत मात्र आमचेच समस्या आमी जायते फावटी व्हड म्हूण चिंता आमचेच बरी चडीत रितीन कश्टूच्या लोकांचेर दिश्ट घालूंक सबार फावटी आमकां कश्ट मारतात. चिंतून सांगलेली ती उतरां जें कितें तुमी ल्हानांतल्या ल्हानाक बरें केलें तें म्हाकाच तुमी केल्लें बरी. आमी सबार फावटी दान धर्म करता. दान धर्म करता आसतना उरिल्लें दिता. उरिल्लें दिवचें सुलभ पूण उरोवन दिवचें कश्ट. तातूंत त्याग आसा तातूंत सॅक्रिफीस आसा. एका बऱ्या कामाक आमी उरोवणी करन आनी तो आयवज जावं पुरो आमचो वेळ त्या व्यक्तीक आमी दिता हेरांच्या गरजान पावता तें दान धर्म वर्तें जावंक पावता. तर ह्या प्राचीन काळार 3 प्रमुख संगती आमच्या मतीन दवरया. मागणें उपास दान धर्म ह्यो 3 संगती प्राचीन काळार आमचो शेवट मतीन दवरून त्या शेवटाक तरशी तेवशी पयन करूंक आमकां सुलभ जावं दी. कित्याक दीस बेगीनच धांवतात पूण दीस गेल्या उपरांत आमी निराशी जाले तर कितेंच उपकाराक पडना. तर ह्या प्राचीन काळार आमी आमचे प्रयत्न करया. आज आमच्या कपालार शींस घाल गोबर घाल आमी हो प्राचीन काळ प्रारंभ करता आसतना तोच जेजू क्रिस्त ह्या 40 दिसांनी आमचो शेवट मतीन दवर जोगत्या वाटेन चलोवंक जेजूची कृपा ह्या पवित्र दिसा मागून घेवया. आमेन. भोवनो निबडिनो देवाच्या उतराक जावप कशी आमी कीर्तन आयचे मागया. कीर्तन 51 आनी कीर्तनगार हांगासर सुमयेची काकुळत मागता आनी आपणाची पदकां देवा लागीं उसारन सांगता. करिज्माचो काळ आमच्या जिविताची परिक्षा करूंक आमच्या जिविताचो विमर्शो करूंक आनी सुमयतावन पयस गेल्ल्या आमकां फाटीं सुमयते हाडूंक एक कृपेचो काळ एक विशेष आपोवणेचो काळ. आनी कीर्तनगार हांगासर मागता एक नितळ काळीज म्हाका रोसून दी देवा. नव्यान एक दृढ मोन म्हजे थंय आसा कर. खंडीत जावन आमचे मागणे ह्या करिज्मांत हिंच जावंक जाय. आनी अशें आमी केलें जाल्यार कीर्तनगार म्हणटा तुजे सोडवणेचो संतोश परत्यान हांवें बोगिसो कर. आमचे पातक आमची अस्कतकाय आमकां देवातावन पयस ओडटा. जे कितें संतोश देव आमकां दिता तो आमच्यान अनुभव करूंक जायना. त्या देखून हांगा कीर्तनगार देवा थंय फाटीं येवंक त्या दिशेन आपणाची पातकां तो वळखता आनी म्हणटा म्हाका तो संतोश परत्यान दी म्हूण. तर हिंच भोगणां आमची करून आतां हें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. काकुळदारा देवा मुजी काकुळत कर. भोवकन वळ्या देवा मुजे गुन्यांव पुसून काड. तूं म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कतांतलो नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिकलांतलो. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. म्हजो गुन्यांव हांव ओळखून घेतां. म्हजें पाताक सदांच म्हजे मुखार दवरतां. तुजेरच हांव चुकलां आनी तुजे मुखार वायट जावन आसलें हांवें केलां. आमी पातकी सोम्या तुजी काकुळत मागतांव. एक नितळ काळीज म्हाका रसून दी देवा आनी नव्यान एक
दृढ मोन मुजे तें आसा कर. तुज्या दोळ्या मुकलो म्हाका पयस उडय नाका. तुजो पवित्र आत्मो मुजे तावन खाण व्हरी नाका. आमी पातकी सौम्या तुजी काकूळट मागतांव. तुजे चडवणेचो संतोष परत्यान हांवें बोगसो कर. एक उदार मोन दिवन म्हाका तिरकर. सर्वेस्परा उगड म्हजें वोंट आनी म्हजें तोंड तुजी किर्त नावाडू. आमी पातकी सौम्या तुजी काकूळट मागतांव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन अनिल पिंटो सकलेशपूर हासांतावन, अपोलिन गोमसो तोडंबिला बुंटवळतावन, अर्पण कुटिन्ना बेंगलोर तावन, रोजी डिसोजा बँड्रा मुंबई तावन, ब्रदर जेरेमाया कजूरी कर्मिलीत, फादर अरुण बेन्निस कर्मिलीत, रिनाल्डो बानिस मुंबई तावन, सिएजा मिस्किटा फातोर्दा गोवा तावन आनी सोनल विन्सेंट बोतेलो पाडुकोण तावन तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाचे सुभाशे, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. लेन्सी आनी लविना नोरोन्ना कुलशेखर मंगळूर तावन आज लग्न जिविताची 25 वर्सां संपयतात. सिल्वर जुबिली तांकां. तशेंच लुसियानो आनी इमेल्डा फेर्नांडीस गोवा, मिशेल आनी अनिल डिसोजा शार्जा काजराचो दीस संभ्रमतात. ह्या जोड्यांक आमी कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. काजरी जिविताचे सुभाशे पटयता. तांचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. ते सांगता वालेरियन मिरांदा बेळतंगडी, डेविड मोंतेरो कोक्कडा. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वस्पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमी मागता. भोवन आनी भयणीनो, क्रिसमसो काळ आमी सुरू करता. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो आनी कुरपेचो एक क्रिसमसो काळ आमी मागता. क्रिसमांत आमी थोडी योजना केल्यांत ती तुमचे मुखार मुखल्या दिसांनी हांव वांटून घेतलो. हांव फादर स्टीवन पिरेरा आनी आयचो नियाळ दिल्लो जावन आसा मनदीक बाब आयवन डिसोजा कर्मिलीत. तांकां तुमचे सुमेस्तांचे नांवे देव बरें करूं म्हणटा. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.